Join Stella Academy, Goa's best coaching for IIT, JEE, and medical exam preparation. Register today for Stellar Talent Search exam. Admissions are open for repeaters medical batch for NEET 2021. खुबश्या लोकांचोय बी कन्सर्न आसा. आमचे काही एमएलएनय म्हाका सांगलेलें की कोळसो हो जर वाडत रावलो जाल्यार तेजें पोल्युशन वाडूं शकता. हो विशय हांवें मनसुख भाई मडविया हांच्या समोर मांडलो, हांच्या समोर दवरलो आनी तांच्यांनी मेनली म्हणजे की खंयच्याच पद्दतीत कोळसो जो आसा तो गोंयांत वाडचो ना, हाज्या फुडें जाता तितको तो कमीच जातलो. ताची स्पेशली एका म्हयन्या भितर तांच्यांनी हांगा पर्सनली विजीट करताय म्हणून सांगलां. तांच्यांनी एमपीटीचे सगळी फंक्शन्स जाणून घेता म्हणून सांगलां आनी ताज्या उपरांतय बी ताजेर आमी कन्सर्न म्हणजे कशा पद्दतीन ते कमी करपाक शक्य जातलें तें आमी कमी करपाचो विशय जो आसा हो फॉलोअप केला. इवन दो हाज्या फुडें मेन थींग एक सर्वे रिपोर्ट जो सागर मालाच्या अंडर केलो गेलो आनी सागर मालाच्या अंडर केलो गेल्यान आमचे एनवायरमेंट मिनिस्टर बाब निलेश काब्रालान खरें म्हणजे प्रेसाक तो सांगलाय बी, बरेचशे प्रोजेक्ट आतां जे सागर मालान प्रपोज्ड प्रोजेक्ट म्हणून जे दाखयले गेल्या ते सगळे प्रोजेक्ट गोंयांत जातले काय कितें आनी खूब मोठ्या प्रमाणात म्हणजे थोडे जाण तर सांगूंक लागले 130 बिलियन कोळसो बिळसो गोंयांत येवपाचो आहा. बट आयच्या प्रेस कॉन्फरन्साच्या माध्यमांतल्यान एक सांगता हांव, म्हणजे आतां पर्यंत तेंच्यांनी म्हटलां मॅक्झिमम 14, हाज्या पलीकडे 1 मिलियन सुद्दां वाडचो ना. पण हाज्या व्यतिरिक्त आमी कितलो ड्रॉप करतले ते थोड्या दिसांनी सांगता आमी. शेवटी नॅशनल इन्फ्रास्ट्रक्चर जे तयार जाता, it is for the state, it is not for the coal. What you to say about this? आतां मरिनाचे इशू अपोज जावंक लागला, तेजे विशीं कितें? गोंयान एक मेंटेलिटी तयार जावपाक लागलेली आसा. काही जाण, थोडे जाण म्हणजे अजेंडा सेट केला जेंच्यांनी सगळे डेव्हलपमेंटल प्रोजेक्ट बंद करपाचे, कारण इलेक्शनाक वयतले आसत जाल्यार कांयच एजेंडा नासत जाल्यार डेव्हलपमेंटल प्रोजेक्ट बंद उडप. गोंयच्या लोकांनी कळपाक जाय, गोंयच्या लोकांक की आमकां सपोज नवीन जर म्हणजे इन्वेस्टमेंट गोंयांत येतली आसत जाल्यार ती वेगवेगळ्या आनी अशेंच ग्रीन प्रोजेक्टाच्यान. आमी पोल्युटींग इंडस्ट्री गोंयांत हाडिना. त्या खातीर आतां लोकांक नाका आसत जाल्यार सरकार तेजेर विचार करतलो.